इंडिया एलायन्साची जॉयंट मिटींग आशिल्ली, पब्लीक मिटींग. 4 दीस उरल्यात कॅम्पेन सोंपपाक आनी ज्या तरेन वातावरण गोंयभर जावपाक लागला, एक तरेन 14 आनी 19 जे वारे आसताले की सगळ्याक उलयताले लोक मोदी वेव किंवा BJP वेव, तशें ना. लोक सायलेंट आसात आनी जेन्ना प्रायवेटली तूं विचारता लोकांक, लोक सांगतात की म्हारगाय वाडल्या, देशान एक भयाचो वातावरण चलपाक लागला, अनएम्प्लॉयमेंटचो प्रॉब्लम आसा. सो देशान इतलो प्रॉब्लम आसा की देश 10 वर्सांनी 20 वर्सां फाटीं व्हेल्लो आसा हांच्यांनी. आनी त्या भायर गोंयान सरकार जे आशिल्ले ते जेन्ना मेजॉरिटी मेळटकच ओवर मेजॉरिटी जेन्ना जाता चड, एक ना एक तागडी तुटता ओवरवेट जाले की. तशी आज परिस्थिती जाल्ली आसा. गव्हर्मेंट म्हणटा कांय चलना. आज मेजर म्हणल्यार कलंगूट भागान म्हणल्यार आमी जेन्ना आज येतना विचारताले जाल्यार हांगा पावर इश्यूज तो मेजर आहा. सांजेची 6 वरांचेर जी लायट वता जाल्यार 10 मेरेन हांगा लोकल जे हॉटेल चलयतात, स्थानीक लोक जे एम्प्लॉयमेंट जनरेट करतात, तांकां खूब त्रास जाता. तूं रातचे जर हांगा पावट्यो मारीत जाल्यार तुका हांगा पटाया मॉडल दिसता. सो एकंदरीत जर पळयत जाल्यार विकासाच्या नांवार वेगळेच हांगा चलता भानगड्यो. आनी जे तरेन आमकां पयलीं दिसतालें की कलंगूट ते आरपोरा वतना शेतां दिसतालीं, ती शेतां वचून आतां कॉन्क्रीट जंगल जाला. सो एकंदरीत जर पळयत जाल्यार विकास वेगळे तरेन जावपाक लागला, जो लोकांक जाय तसो विकास न्ही. आनी आतां ज्या तरेन हळू वातावरण गोंयान सगळे लोक आपले मतभेद आनी मनभेद कुशीक दवरून देगेक दवरून लोक सगळे एक जावपाक लागिल्ले आसा. कारण आमकां इंडिया एलायन्साच्या कॅन्डिडेटाक उत्तर गोंयांत तशेंच दक्षिण गोंयांत भरघोस मतांनी जिखोवपाच्या. तशेंच हांगा आम आदमी पक्षाचे अध्यक्ष आसात, GPCचे उपाध्यक्ष आमचे सुनील कोटणकर आसात, आमचे उपाध्यक्ष बाय डॉक्टर रेणुका ड सिल्वा आसात. सो सगळेच प्रचाराक वेगवेगळे कडेन वचपाक लागल्यात. आनी ज्या तरेन एक वातावरण जालां गोंयांत आनी ज्या तरेन स्थानीक आमदारान आमचो मित्रूच, पूण ज्या तरेन तो उडी मारून गेला तेवटेन डेव्हलपमेंटाच्या नांवार, म्हाका दिसना हांगा डेव्हलपमेंट तसो त्या लोकांक जाय तसो जावपाक लागला. रस्ते केले किंवा फुटपाथय केले म्हूण कॉस्मेटीक डेव्हलपमेंट जायना. लोकांचो डेव्हलपमेंट जावपाक जाय, स्थानीक लोकांचो डेव्हलपमेंट जावपाक जाय, हॉटेलवाले म्हणा, जे एंटरप्रेनर्स जे आशिल्ले तांचो डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. पूण हांगा तर वेगळे तरेन वातावरण सदांच म्हाका दिसता कलंगूट मतदारसंघात काँग्रेस पक्षाक, इंडिया एलायन्साक बरें लीड मेळिल्ली आसा. आनी आमकां अपेक्षा आसा की ह्या फावटी ती लीड डबल जातली आनी उत्तर गोंयांतल्यान बाय रमाकांत खलप हे निश्चितच निवडून येतले. इनफॅक्ट कलंगूटान जशें आज पयले फावटी म्हणलें कलंगूटचे आमचे नाते भरपूर पोन्ने आसा. पूण ब्रह्मेशानंद आमचे स्वामी ब्रह्मेशानंदान जें म्हणलें, आज एक्चुली वाट चुकला आनी हांव थंय फुडें पावलो आनी वाट परत मेळना जाली, ही परिस्थिती आसा. बागान ज्या जाग्यार सँड्यून आशिल्ले, जाचेर आमी घसरगंडी करून सकयल येताले, आज ते बागा खंय तरी शेणला, ते गोंय खंय तरी शेणला अशें दिसपाक लागलां. आनी वायट दिसता, कारण कलंगूटची परिस्थिती जावपाक हांगाचो आमदार जबाबदार आसा. ज्या जाग्याची कॅपेसिटी ना 0.8 FIR करपाची, थंय हाणें ODPन हाडून ताका जे हांगा वाडयली, FIR वाडयलो, ताचो ताण प्रत्येक जाग्याचेर हांगा दिसून येता. लोकल्स हांगाचो खंय तरी शेणला. आनी म्हाका दिसता हे जे इलेक्शन आसा ते अस्तित्वाचे, गोंयकारांचे अस्तित्वाचे, देशाचे अस्तित्वाचे. कारण जी दुखी आज आमचे पंतप्रधान स्वताहून माजयल्या, द्वेश मत्सर सगळ्या भितर निर्माण केला ताणें, जाती भितर, धर्मा भितर, गोंयान जाती भितरूय केलो आनी प्रयत्नय जालो, पूण खंय तरी आमी तोडून उडयलो. पूण हें सगळें पळयल्यार अशें दिसता की आज देश वाचोवपा खातीर मतदान करपाक लोक भायर सरतले. काल हांव काणकोण आशिल्लो, गांवलांतल्या गांवांत गेल्लो, ज्या जाग्यार नेटवर्क सुद्दां येना अशा गांवांत आमी गेल्ले, थंय आमी सोडून कोणूच पावले ना. ते आमकां काल सांगताले की अशी परिस्थिती, अशे खुबशे गांव आसात त्या खोतीगांव जंगलान किंवा वाळपय सारक्या गांवांनी, सत्तरी सारक्या गांवांनी किंवा आनी मोल्या सायडीन अशे गांव आसा ज्या जाग्यार सरकाराच्यो कांयच सुविधा पावल्यो ना. पूण आमी म्हणटा आमी खूब फुडें सरल्या म्हणून, पूण खंयच गोंय फुडें चल्लां अशें दिसना. सरकार जी लिपस्टिकचे लावपाचें काम करता, रस्ते ते दाखोवन, आनी तातल्यांनी जे करप्शन करता, म्हणजे स्मार्ट सिटी पणजेंत पळयलें आसतलें 1000 कोटीचो घोटाळो, 1000 कोटीच्या घोटाळ्यान आज कोण तरी पडून सिरियसली, चवथी म्हाका दिसता ही घटना आसा की आज एक सिरियसली इंजर्ड जाला. पूण हातल्यानूय सरकाराक जाग येना आनी प्रत्येक गोष्टीन जेन्ना प्रश्न करता तेन्ना हो कोण तो कोण काय म्हणून विचारतात. जशें पयर कला अकादमीचो विशय काडलो एका आर्टिस्टान, राजदीप नायकान, तो राजदीप नायक कोण काय म्हणून मंत्री म्हणपाक लागलो. म्हणजे ही परिस्थिती अशी जाली की हांची मुजोरी वाडल्या, हांचो एरोगन्स वाडला, हांचो एरोगन्स अशा लेवलाक पावला की तांकां दिसता की कोण विचारपी ना म्हणून, आनी विचारता जाल्यार तूं कोण काय म्हणून हो प्रतिप्रश्न ते करता. म्हाका दिसता हे खंय तरी बंद जातलें जाल्यार इलेक्शनां लोकांनी भायर सरचें पडटलें आनी भरघोस मतदान इंडिया एलायन्साचे जे कॅन्डिडेट आसा बोथ नॉर्थ आनी सावथ गो तांकां मतदान करचें पडटलें. थँक्यू. आनी जे मोठ्या प्रमाणात आज लोक हांगा जमल्या, म्हाका दिसता इतलें भयाचें वातावरण जे BJPन निर्माण केलां
वेगवेगळ्या लोकांचेर दबाव घालून मात सुद्दां कोण उलयलो जाल्यार ताजे कंप्लेनी करप, ताजे फाटल्यान लागप आसतना सुद्दां लोक जे आज स्वता जावन भायर आयल्या जी उत्सुकता दाखयल्या आनी इंडिया अलायन्साची मिटींग आनी जे आमचे घटक पक्ष आसा इंडिया अलायन्साचे अलायन्स पार्टनर ते बी आयल्या आनी लोकां कडेन जर आज उलयत जाल्यार म्हाका दिसता आमचे मित्र पक्षांनी तुमकां क्लियर सगळ्यो गजाली सांगल्या हांव त्योच परत रिपीट म्हाका करपाचें ना पण लोकां मदीं जर तुमी एक हें पळयत उत्सुकता आनी राग जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता हाजो भंय दिसपाची गरज आज एक्चुली बीजेपीक आसा भिवपाची गरज ना म्हणीत म्हाका दिसता बीजेपीक भिवपाची गरज येवपाचो प्रश्न निर्माण जाला आनी हेच खातीर आज प्रधानमंत्री थंय म्हशी सुद्दां तुमच्यो व्हरतलो म्हणजे हे लेवल लो लेवलाचे भाशणां दिवपाचेर पावला भयाचें वातावरण जेन्ना हांवें स्टार्टिंगूच सांगलें ताजें एक उदाहरण म्हणल्यार काल मुख्यमंत्र्याचो जॉयंट सेक्रेटरी जो आसा जो सरकाराचो पगार घेता जो टॅक्स पेयर आपले टॅक्स फारीक करता ते हातूंतलो तो पगार घेता आनी तो भाजपाचो प्रचार करता हें कितें चल्लां आनी कंप्लेन करून आतां ऑलमोस्ट 24 वरां जालीं तरी आसतना ताजेर अजून कांय एक्शन जायना हातूंतल्यान खंय तरी एक इलेक्शन कमिशनाचेर सुद्दां सिरियसनस आनी न्यूट्रॅलिटीचेर संशय निर्माण जाता पण आमकां खात्री आसा गरज पडल्यार आमी हायकोर्टान सुद्दां वतले पण लोकशाहीक तडो वचपाक दिवचे ना आनी लोकां खातीर काँग्रेस पक्ष आनी इंडिया अलायन्साचे जे पक्ष आसा ते लोकां खातीर झगडपाक कटिबद्ध आसता सर आज तुमी इंडिया अलायन्सचे मिटींग आयिल्ली इंडिया अलायन्स मिटींग म्हणजे आख्या गोंयचे ऑपोजिशन पार्टीज पळय आहा ते सगळे एकठांय जालेले आहा हे बीजेपीक भायर उडोवपाक आनी आमी वयता थिंगा डोर टू डोर कॅम्पेनींग करता थिंगा आमकां लोकांचो बरो हे मेळटा रिस्पॉन्स मेळटा आनी म्हाका खात्री आहा कालांगूट आमी सदांच लीड दिलेली आहा आनी हे फावटी लीड वाडटली आमची आनी हीच लीड घेवन बाईक घालप फुडें वयतलो म्हणून आनी जिखतलो म्हणून म्हाका खात्री आसा सो गेल्या इलेक्शनाक ह्या मतदारसंघात काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट आसा तो बऱ्या लिडान येयल्लो ती लीड कशी जोडटा कशी दिसता ह्या इलेक्शनाक कितें जाता टर्न आवट मातसो कमी जाता ताका लागून फुडें लीड मातशी कमी जायत गेल्या इलेक्शनाक म्हणून पूण लीड आसतली गॅरंटी म्हाका दिसता कॉम्बायंड एफर्ट घेतले जाल्यार लीड वील बी हायर बिकॉज आमी सगळे लास्ट टायम वेगवेगळ्या सिम्बॉलांचेर इलेक्शन लडिल्लें ह्या फावट लोकांक एकूच खबर आसा की काँग्रेस और बीजेपी म्हणून आतां RGP मदीं घुसल्या लोकांक खबर आहा वोट थंय RGPक मारप म्हणल्यार वेस्ट म्हणटा आनी आज ते सगळ्यांक गोंयांक फूल कळून चुकला की RGP इज वेर वॉट अलायन्स पार्टनर्स दे आर फॉर कारण आज आमी लास्ट टायमूय सांगिल्लें की RGP जे मतां काडटली ती कंप्लिटली वेस्टेड मत आसतलें म्हणून कारण 10% 40% जावपाक शकना सो लोक आतां हे लोकांक आनी आमी भोंवता आसतना आतां कळटाय आमकां लोक सांगताय सरळ ओपन खूब RGPचे लोक आमकां जॉयन जाता आनी इनफॅक्ट फाल्यां आमी आनी एक गूड न्यूज दिवपाचो आसा तो गूड न्यूज म्हाका दिसता तुमच्या मार्फत पयलीं आमी आज सरप्रायज फॅक्टर म्हण सांगता पूण द फॅक्ट रिमेन्स दॅट की लोक जे थंय जोडिल्ले ते आज खंय तरी तांचे कडल्यान वेगळे जाले की तांकां कळपाक लागल्या जे लोक RGPक पयलीं जोडिल्ले तांचे भितर एक हें आशिल्लो की गोंया खातीर ही पार्टी झगडटा म्हणून पूण हळू हळू जेन्ना फेक प्रोपोगंडा जाल्लो तो भायर सरपाक लागलो तेन्ना लोक थंयच्यान पयस जायत गेले तांचे स्वताचे लोक आनी लोक जे तांचे बरोबर वोटर म्हणून आशिल्ले तेन्ना हे इलेक्शन इज स्ट्रेट फॉरवर्ड फायट बिटवीन भारतीय जनता पार्टी करप्शन गव्हर्मेंट अँड इंडिया अलायन्स कोअलिशन बरो एक उमेदवार दोन्ही नॉर्थ आनी सावथाक दिला तांच्या मदीं म्हाका दिसता लीड वील बी मच हायर